5 trucks employed at the Mopa International Airport caught fire today morning. According to officials, the fire began due to dry grass and spread to trucks parked nearby. No injuries were reported. However, all 5 trucks are reportedly gutted. Here's more. Firefighters managed to get the fire under control in about 15 to 20 minutes after arriving at the scene. However, 5 trucks were damaged in the blaze. Officials have said that a loss of roughly 1.5 crores has been reported. The trucks were employed in the ongoing work at the Mopa International Airport to transport materials. सर आमकां 12:50 कॉल आयले. कॉल के रुपेश मंगम म्हणून मोपाचो जो हे आसा हेड आसा मेगावायट्सो त्यांनी कॉल केले की ड्राय ग्रास फायर जालो, गवताक उजो लागलो. सो एक गाडी म्हजी टर्न आउट केली. इमिजिएटली गाडी 12:50 कॉल येयल्या उपरांत इमिजिएटली हांवें टर्न आउट केलो आनी थंय पावल्या उपरांत पळोवपाक कितें दिसलें की गवत जें आसा पळय न्ही तें जळत जळत ट्रका कडेन आयलें आनी ट्रकाक पेट केली. अशें करून थंय जे वारें आसल्या कारणान अशे 5 ट्रक आसा पळय तेंचे टायर 5 ट्रकाचे टायरान उजो लागलो. सो म्हजी गाडी थंय आसलीच, पेडणे फायर स्टेशनची गाडी आसली. सो इमिजिएटली हांवें हेडक्वॉर्टर्साक कंट्रोल रूम जो पणजे कंट्रोल रूम आसा रिनफोर्समेंट खातीर कॉल केलो आनी तेंच्यांनी म्हापसाची इमिजिएटली गाडी म्हाका धाडून दिली. सो म्हापसाची गाडी येयली आनी 10-15 मिनटान आमी जे कितें फायर जे आसा पळय 5 ट्रकाचे ते कंप्लिटली फायर एक्सटिंग्विश केले. लॉस एज पर तेजे जे हे आसा पळय थंय जे कोण कन्सल्टंट आसा तेंच्यांनी 1.5 करोड म्हणून सांगला. 5 गाडयो म्हणटा पळय ते अशें कितें बी आसा JCB काम करताले. तेजो जो हेड आसा पळय तेणी सांगलें की JCB फाटल्यान काम करता. सो तेज्या खातीर थंय कोणी समजा कितें सिगरेट नाल्यार अशें कितें जावं शकता. तो नॅकेड फ्लेम म्हणटा तो, अशें हें न्ही स्पार्क आनी शॉर्ट सर्किट बी अशें न्ही. तो JCB वर्कर काम करता तेंच्यांनी गवतान कितें तरी हें केलें आनी तेज्यान ती वाऱ्या खातीर इतले रॅपिडली स्प्रेड जाले आनी ते जस्ट बिकॉज ऑफ द फायर न्ही स्प्रेडींग हे 5 ट्रक आसा पळय न्ही ते हे जाले. सो लॉस जो आसा पळय तेणी 1.5 करोड सांगला. पूण एज पर म्हज्या नॉलेजी प्रमाणे आमी 5 करोडाची जी प्रॉपर्टी आसा पळय तेंची ती सेल केल्लेली आसा. ते एडजस्टंट व्हडले मशिनरीज आसली, व्हडले ट्रक आसले, सामान तेंचे जे गाडयो तेजे सायडीक आनी पार्किंग करून दवरले ते बाकीच्यो गाडी आमी सगळ्यो सेव केल्लेल्यो आसा. सो हे काम करपाक म्हणजे जे स्टाफ आसा पळय सुनील देसाय आसा आनी सुनील देसाय हो पेडणे फायर स्टेशनाचो आनी प्रमोद म्हाले हो म्हापसा फायर स्टेशनाचो जो हवालदार आसा तो येयलो आनी जे ट्रिमेंडस एफर्ट म्हणटा हे भुरग्यांनी घेवन बी 4 ते 5 करोडाची प्रॉपर्टी ही सेव केलेली आसा. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Mopa.